प्रितीच्या बाबणेनो तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज आयतार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा माकुचो 13वो विसवोर वोड 24 ते 32 पर्यंत 24 to 32. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. पूण त्या दिसांनी तो सोंताप येतोच सुर्याचेर काळोख पडटलो आनी चोंदरी आपलो उजवाड दिवचो ना आनी नखेत्रां मोळबावेळी खाला पडटलीं आनी अंतराळ वेल्यो शक्ती कोलकोलतल्यो आनी तेन्ना सगले पदवेन आनी दोबाज्यान कुपांचेर येतो मनशाच्या पुताक लोक देखतलो आनी तेन्ना तो आपल्या दुतांक धाडून चारूय दिशा वेल्या पृथ्वीच्या शिमातावन अंतराळाच्या शिमापर्यंत नासतले आपणे विटलेल्यांक जोमयतलो. अंजिराच्या झाडाची ही वापार समजून घेयात. तांच्यो कांद्यो रोजबोरीत जातात आनी ताका पानां फुटतात तेन्ना कीम लागीं पावला म्हूण तुमकां कळोन येता. त्याच परी ही वस्तू घडटात म्हूण पळोवन तो लागीं पावला. दाराच्या उंबरार आसा म्हूण जाणो जायात. हांव तुमकां खरीपणी सांगतां, हें सगलें घडल्या बगर ही पिणकां उतरची ना. स्वर्ग आनी पृथ्वी सोरतेलीं पूण म्हजी उतरां केदींच सोरची नात. दीस आनी घडी कोणूच नकडो पूण एकल्याच बापाक काडून आनी कोणाकूच सोगीच्या दुतांक वो पुतांक लेगून त्या दिसाची वो घडयेची खबर ना. प्रितीच्या बाबणेनो आयचें शिवर्तमान आमकां कितें शिकयता? जेजू आमकां कितें सांगूंक सोदता? तो सांगता हे 2 दीस आमी जेन्ना शिवर्तमान आयकलां, जेन्ना आमी लुकाच्या वाचपान आमी आयकलां हे 2 दीस, तो आमकां सांगता जेन्ना तो परतून येवपाचो आसा दुसरे फावटी तेन्ना कितें घडटलें. आनी आयज भाव भयणीनो जेजू आमकां आयच्या शिवर्तमानांत सांगता की आतां सगळें पयलें घडल्या उपरांत आतां जेन्ना तो येतलो तेन्ना कितें घडटलें. आनी भाव भयणीनो जेन्ना जेजू परतून येतलो तो आतां आमकां सांगता खंयचे पडेन तो येतलो, कितें जातलें जेन्ना तो येतलो. तो म्हणटा आपले दूत वेतले आख्या संवसारांत आनी जो लोक ताचेर बावर दवरता ताका तांचो जमा करतले आनी जेजू तांकां मेळपाक येतलो. आनी भाव भयणीनो जेन्ना तो वेळ येतलो तेन्ना आमच्यान देवाक बोगसणें मागूंक जायना, आमच्यान कांय करूंक जायना. कित्याक आमी हें जिवीत आमचें भावार्थी जिवीत जिवंक ना जाल्यार, आमचो संबंद देवाशी आसूंक नासलो जाल्यार, आमी केन्नाच देवाच्या उतराचेर आमी वेळ सारून तें उतर पाळून आमी केन्नाच तें उतर आमच्या जिवितांत दुसऱ्यांक सांगूंक ना जाल्यार, भाव भयणीनो जेन्ना तो वेळ येतलो आतां आमी आमचें तारण जें जावपाचें आसा तें केन्नाच जावचें ना आनी आमी एका जाग्यार वयतलीं जी आमकां केन्नाच कसलें आमी चिंतूंक पासून फावना तें. कित्याक ती जावन आसा एकदम वायट जागो आनी त्या जाग्यार पावपाक आमी खरें जेजूक सोडूंक जाय, जेजूक भावार्थ धरिनासतना रावूंक जाय. आनी देखून भाव भयणीनो आयज जेजू आमकां कितें सांगता, तो म्हणटा जें हांवें तुमकां सांगलां, जें हांवें तुमकां म्हजीं उतरां उरयल्यां ती खरेंच सोत तें खरेंच ती उतरां जें हें घडटलें हांव तुमकां खरे भशेन सांगता. तो म्हणटा स्वर्ग आनी पृथ्वी सोरतलीं पूण म्हजीं उतरां केदींच सोरचीं नात. भाव भयणीनो जेन्ना जेजू हीं उतरां उलयता आनी आयच्या शिवर्तमानांत हीं बरयलेलीं आसा माकुच्या शिवर्तमानांत, तो आमी कितें करूंक जाय? आमच्यान एक 2 वस्तू करूंक जाता. आमच्यान ह्यो ज्यो वस्तू आयज आमी आयच्या मिसान आयच्या शिवर्तमान आयकलां, आमच्यान आमच्या कानान एका कानान आयकूंक जाता, दुसऱ्या कानान सोडूंक जाता. ऑर आमी तें उतर आयकल्या उपरांत आमच्यान आतां तीं उतरां आमच्या काळजांत रिगून ताचेर आमच्या मनाची नडसणी करून ताचेर आमी नियाळ करून आतां आमच्यान तें उतर पाळूंक जाता. आनी भाव भयणीनो हें जें पाळूंक जाय उतर देवाचें, हें उतर आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत करूंक जाय तें देव करचो ना. देवान आमकां एके भाशेन आमकां एक मन दिलां, ताणें आमकां एक काळीज दिलां, आमचो एक आत्मो दिला. आनी देव केन्नाच जबरदस्ती करना. तो म्हणना की तुमी आयकोंकूच जाय. पूण भाव भयणीनो ताणें आमकां ताणें आपलें उतर दिलां, ताणें आमकां खोशी दिल्या. आमच्यान देवा कडसून
आमच्यान देवाचें उतर करूंक जाता वा आमच्यान तेचे उतराचेर आड जावंक जाता. पूण जें आमकां घडटलें जेन्ना जेजू येतलो तेन्ना आमकां जें घडटलें जेन्ना आमी जेजूचेर भावार दवरला आमकां सुर्गीचें राज फावो जातलें. पूण ज्या लोकांनी जेजूचेर आड गेल्या आनी देवाच्या उतराचेर भावार धरूंक ना ती आतां इफेर्नान वयतली. आनी भाव भयणीनो, जेजू आयज सांगता, तो म्हणटा स्वर्ग आनी प्रिथम सोडटली पूण म्हजी उतरां केदींच सोडची ना. म्हणजे कितें? जें आमकां ताणें पयलें सांगून दिलां, कित्याक सांगलां? कित्याक तो आमचो मोग करता. तो जाणो की आमी ताजें उतर आयकना जाल्यार ताजेर भावार दवरिना जाल्यार आमी केन्नाच ह्या सुर्गीच्या राजान भितर सरची ना. आनी भाव भयणीनो, सुर्गीच्या राजान भितर सरपाक आमकां मरण तेन्ना आमी सोडची ना. आमी जाणो की आमी खरेंच सुर्गीच्या राजान केन्ना आहात जेन्ना ह्या संवसारान आसात. खरें आमी ताज्या उतरा प्रमाणे चलता, त्या पवित्र आत्म्या उदेशी पडटा. कित्याक देवाचें उतर आनी पवित्र आत्मो जावन आसा एक. पूण कितें घडटा? आमी जेन्ना ह्या संवसारान आसा आमी फकत दोन करता. आमी आमचे आयताराचे मीस करता, आमी आमचो तेर्स करता, आमी आमचे मागणे करता. पूण खरें म्हणल्यार आमचो संबंद देवाशी ना. कित्याक आमी फकत दोन करता. दोन म्हणजे 1 वर, 2 वरां, थोडे 15 मिनटां, थोडे मागणे. पूण जेन्ना आमी खरेंच भावार दवरता 24 वरां ह्या दिसाची, जेन्ना आमी जागे आसा, आमी जेन्ना थोडो वेळ आमी न्हिदता वय, पूण जेन्ना आमी जागे आसा आमी फकत ताजी खोशी करता. देवाचें उतर जावन आसा देवाची खोशी. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना जेजून सांगलां आमकां स्वर्ग आनी पृथ्वी सोडटली पूण म्हज्या उतरां केदींच सोडची ना. म्हणजे कितें? जें आमकां ताणें सांगलां तो आमकां हें सांगता, कित्याक ताका जाय आमी ताजें उतर पाळलें म्हणून. भाव भयणीनो, हें जें घडटलें जेजू म्हणटा कोणूच नको म्हणटा. जेजू आतां जाणो, कित्याक तो आतां स्वर्गार आसा, तो देव. पूण जेन्ना तो संवसारान आसलो तो एका मनशा रुपान येयल्लो आनी तो म्हणटा हांव नको म्हणटा. तो फकत सोर्गीचो बाप जाणो. वय, जेजू जेन्ना आतां सोर्गीच्या बाबा कडेन आहा, सोर्गीच्या बाबान ताका सांगलां, तो जाणो आतां तो जावन आसा देव. पूण जेन्ना तो ह्यो संवसारान आसलो तो आमकां सांगून दिना की आतां तो ह्या दिसा येतलो, ह्या वर्सान येतलो, ह्या वरार येतलो. तो म्हणटा आपूण जेन्ना येतलो चोरा भाशेन येतलो. आनी भाव भयणीनो, ताणें आमकां एक बरें काम केलां. आमकां कित्याक सांगलां तो येवच्या आदीं कितें घडटलें तें आनी तो येतकूच कितें घडटलें तें. पूण केन्ना तें आमकां सांगूना. आनी जेन्ना ह्या शिवर्तमान आमी आयकता आनी ताजेर नियाळ करता आनी आमी पळयता आमच्या संवसारान कितें जाता तें, आमकां ह्या वेळार कळोन येता देवाच्या उतरा वरवीं की हे जी घडणी ज्यो घडटा ह्या वेळार जे आमच्या संवसारान, त्यो घडण्यो आतां जेजून सांगलां आमकां की ह्यो घडटल्यो त्यो जेन्ना तो येवपाचो आसा. आनी भाव भयणीनो, तो येवपाचो आसा तें आतां आमकां कळोन येता की तो लागींच पावला म्हणून. आनी आमी कितें करूंक जाय? आमी तयारी करूंक जाय. आमी आमच्या दुस्मानाची नोरसळणी करूंक जाय. हें उतर आमच्या काळजांत रिगून हें उतर आमी दिसपट्या जिवीत पाळून हें जैतिवंत जिवीत जियोंक जाय. खरें क्रिस्ती जिवीत जियोंक जाय. आनी फकत आमीच जियेल्यार पुरो न्ही, आमी दुसऱ्यांक ही बरी खबर दिवंक जाय. कित्याक हें जें काम दिलां हें फकत थोड्यांक दिवं ना. जो लोक जेजूचेर भावार दवरता ताका हें काम दिलां. जेन्ना आमी खबर दुसऱ्यांक सांगता, दुसरो लोक दुसऱ्यांक सांगता आनी एके भाशेन हें देवाचें राज, जेजूची बरी खबर सगल्यांक पावता. कित्याक जेजू वरवीं आमचें तारण जाता. आनी आयज भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू आमकां सांगता की तो परतून येतलो, जेन्ना तो येतलो ते सगल्यो घडण्यो घडटल्यो, हें सगलें आयज बरोवन दिलां आमकां शिवर्तमान. आयज ह्या उतराचेर आमी नियाळ करुया, आमची तयारी करुया आनी जेजूक आमी येवकार दिवपाक आमी तयार रावया. फकत नातालांची परब न्ही, आमची जी प्रेपरेशन आसा ती आमी जी आमी चालू करता, आमचो वावर करता ओर आमी जें हें तयारी करता ती फकत नातालां परबेक न्ही, पूण जेजूच्या दुसरे फावटी येवपाक जें लागीं पावलां ताचेर आमी तयारी करुया. आमच्या मनाची नोरसळणी करुया. खरेंच हें उतर आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत पाळूंक आयजतान आमी हो थाराव घेवन हें उतर आमी पाळुया आनी बरे भशेन क्रिस्ती जिवीत आमी जियोया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सरवंडरा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेता.